देव बरो दीस दिवं तुमकां सुमेस्तांक मोगाच्यानो. Ready, set, 3, 2, 1, go! आज आमी क्रिस्तांव बुदवंतू बऱ्या मनाचे समाजेंत बरी सेवा दिता. आमी आरोग्य क्षेत्रांत शैक्षणिक क्षेत्रांत सर्व रितीन बरी कामां करता. पूण आज आमी राजकीयांत दीस वेता वेता नापयस जावन आसा. आमचे मनशां आज गल्फाक थंय हांगा वेतात. आमची गरज आसा हेर लोकांक गव्हर्मेंट ऑफिसांत तशेंच राजकीयांत ते व्हड हुद्दे जावन दी ल्हान हुद्दे जावन दी तातूंत आमी आसची गरज आसा. आमचो ऑस्कर फेर्नांडीस लोकसभा सदस्य जावन आसलो, MLA आमचो आसलो JR लोबो. आज केवल आयवन डिसोजा एकलो मात्र MLC आसा. मागीर कोणी आमकां नात. आमचे आवाज उठोवचे पंचायतांत थोड्या वर्सां पयलें 683 जण आशिल्ले. आज केवल ते 160 येवन पावल्यात. दक्षिण कन्नड जिल्ल्यांत आनी उडपी जिल्ल्यांत आमी कोणी नात. जिल्हा पंचायत मेंबर आशिल्ले, तालूक पंचायत मेंबर आशिल्ले. आज पुरा एकलो ना म्हणल्या बरी जाला. देखून बेगीनच एलिसांव येवचें आसा. जानेवारींत ग्रामपंचायत, तालूक पंचायत, जिल्हा पंचायत अशें दुदाच्या सोसायटींत, हेर सोसायटींत आनी स्थळीय संस्थांक तशेंच कॉर्पोरेशनाक आनी पुराय एलिसांव बेगीनच येवचार आसा. आमी कॅथोलीक सभा मंगळूर प्रदेश रिजिस्टर्ड हाजो अध्यक्ष संतोष डिसोजाच्या मुखालपणाखाल आमी थंय राजकीय जागृती आनी पुरा दिवन आसा. फाल्यां म्हणजे आयतारा संजेर 3 वरार आमी मुल्की खोसेसांव सैबिणीच्या इगर्जीच्या सेंट जोसेफ हॉलांत कार्नाड मुल्की डिवायन कॉल सेंटराच्या मुखार एक ग्राउंड आसा. त्या मैदानाच्या सायडीक वेच्या रोडार आमची कार्नाड इगर्ज आसा. त्या इगर्जीच्या हॉलांत आमी चिंतन मंथन, सामाजीक जागृती आनी चिंतन मंथन म्हणलें कार्यक्रम दवरला. ह्या कार्यक्रमाक मस्त जण आमकां समजोणी दिवच्याक पयस पयस तावन येतले. सुधीर कुमार मारोळी तुमी आयकलां जावं पुरो. एक आमच्या वयर मोग आशिल्लो मनीस, सामाजीक चिंतक. तो आमची संविधानांत आमची हक्कां कितें ह्या विशयांत आमकां संपूर्ण जागृती दिवंक येतलो. हाका लोक राखून रावतात हाजें उतरां आयकूंक. वो पयसिल्या बेंगलोर थावन येता. ताका सकाळीं चिकमंगळूर कार्यक्रम आसा. तें कार्यक्रम जाल्ल्या कुडले तो हांगासर येवन आमकां ताजें चिंतपां आमच्या मुखार दवरतलो. तशेंच गॉडविन पिंटो, मानेस्त गॉडविन पिंटो आमकां सरकारा थावन कितें पुरो सवलत्यो मेळटात. आज आमी APMCंत कितें मेळटा, फिशरीसांत कितें मेळटा, अल्पसंख्याकांत कितें मेळटा, आमी ही पुरा आमकां मेळची फायदो आमी कोणीच जोडच्या मुखार वचना. केवल 1% आमी वेता. हें मुख्य दिसना अशें जावन नजो आमकां मेळच्यो सवलत्यो. आज एकलो गाद्यांत मेलो जाल्यार ताका कृशींत तांतू आंतू पुरो पयशे मेळटात. पूण आमी ह्या विशयांत आमकां कितेंच गोत्तू ना. कितें करयेत म्हणल्या विशयांत कितेंच गोत्तू ना. ह्या विशयांत संपूर्ण मायेत दिवंक श्रीमान गॉडविन पिंटो येतलो. तशेंच कानुनांत आमी आज आपयल्या कुडले धांवता पुलीस स्टेशनाक अशें जायजें म्हणना. मस्त सिविलांत तांतू आंतू पुरो मस्त आमकां आपयल्या कडले वचून वचो. कानुनांत आमकां मस्त अवकाश आसात. ह्या विशयांत ती मायेत दिवंक आमचो मानेस्त प्रवीण पिंटो, शिरताडी विल्यम पिंटो दिवंगत सगळ्यांक गुत्ता आसूंक पुरो. तो आयतारा दिसा वचून इगर्जीक समजोणी दितलो. तशेंच ताजो पूत आज श्री प्रवीण पिंटो वकील तो येवन आमकां कानुनांत कितें आसा ह्या विशयांत माहिती दितलो. तशेंच आज सोसायटींत दुदाच्या सोसायटींत तांतू मस्त सवलत्यो आसात.
हे कोणी आमी आपणावन आमकां गोतूच ना ह्या विशयांत श्रीमती येवजीन ही पयसिल्या नारावितावन तिच्या पिरगजेंत तिका व्हडलें कार्यक्रम आसा तिका जबाबदारी आसा तरी श्री संघटनाची अध्यक्षीण जावन तिका जबाबदारी आसा पूण ती थंय जावन सोडून तिचें घर राणा मोद्या आसा ती थंय जावन येवन आमकां व्हरती आमकां मयत दितेली. तशेंच ग्रामपंचायताची हक्कां ह्या विशयांत विल्फ्रेड डिसोजा तो एक पंचायत राज्य तज्ञ जावन तो आमकां हक्कां कितें आसात आमी कितें करयेत ह्या विशयांत आमकां कितें सवलत्यो मेळटात ह्या विशयांत सक्कड ताका एक तें किरोवन पियल्लो मनीस तो येवन सक्कड समजोणी आमकां दितलो. तशेंच आमकां भलायकी क्षेत्रांत पोर एक बचप्या एक्सिडेंट जालें सगळें कुटामूत मुखल्या गाडयेक इन्शुरन्स नाशिल्लें इनोवा काराक ह्या रिक्षार दुबळें कुटाम घोव बायल भुरगीं 4 जाणां पैण करनासतना ताका आपटोवन तांकां मार जावन ती आजुकी आस्पत्रेंत आसात तांचे इन्शुरन्स ना मुखल्या गाडयेक इन्शुरन्स ना. आज इन्शुरन्स कित्याक गरज हें कशें करयेत खंयच्या इन्शुरन्सांत फायदो म्हणच्या विशयांत रोनाल्ड सेरावो थोड्या तज्ञांक डिपार्टमेंटाच्याक सुभाष सालियान म्हणल्याक पोस्टल डिपार्टमेंटाच्याक आनी आपोवनान कितें सवलत्यो मेळयात कित्याक इन्शूर करीत आमी ह्या विशयांत संपूर्ण मयत दितलो. 2.5 वरार कापी पोळारा सिंगी हे कार्यक्रम प्रारंभ जातले. आमचे सुरतकल वाराडो तशेंच पेजार वाराडो किन्नीगोळी वाराडो ह्या 3 वाराड्याच्या आमी सक्कड लोकांक ह्या कार्यक्रमांत आमचे 3 वाराड्याचे विगारवार तशेंच सर फादराब धर्मीक भाऊ भयणी आमी विनंती केल्या ते येवनी आमकां सहकार दितेले. तांणी येदोळूच आमच्या इगर्जांनी अनाउन्समेंट केलां तुमी सगळ्यांनी येवंक हांव तुमचे कडेन कल्ती विनंती करता. देव बरें करूं. ते गवळीक परिशद सांदे जावंक पुरो उपाध्यक्ष कार्यदर्शी जावंक पुरो लायक आयोगाचे जावंक पुरो श्री संघटनेचे जावंक पुरो युवा संघटनेचे जावंक पुरो तशेंच हेर संघटना आसात आमच्या पिरगजेंत आमचे दुबळ्या धाकट्यांक सेवा करचे संघटन म्हाका नांवें ना तें आसूंक पुरो ही सक्कट संघटना मेळोवन गुरकार प्रतिनिधी लायक तशेंच राजकीयांत येदोळ गेलवाल्ले ग्रामपंचायत जावं दी खंयचेय जिल्हा पंचायत जावं दी सोसायटीचे जावं दी आनी पात्रिकेचे तशेंच थोड्या वोटाक सोलवाल्ले आसात आनी पात्रिकेचे तशेंच मुखल्या दिसांनी कोणाक पुरा इंट्रस्ट आसा ह्या विशयांत स्पर्धो करूंक आनी हेजे आमी कितें राजकीय पार्टी आसात तुमचे आमी नांवां काण घेवन खंय पुरो गेलवचो अवकाश आसा तांकां आमी ते काँग्रेस जावं दी BJP जावं दी दळा जावं दी आम आदमी पार्टी जावं दी कोणी जावं दी तुमी दिल्ली नांवां ह्या मुखेल्या लागीं आमी व्हरतले हांव व्हरून तांचे कडेन विनंती करतले हांव आमकां गेलवोचे अवकाश आसल्या कडेन आमी सीट दिजेस म्हूण सांगून आमी क्रिस्तांवांनी आदळ नजो ह्या विशयांत आमी मुखल्या दिसांनी कॅथोलीक सभा संतोष डिसोजा केंद्रीय अध्यक्षाच्या नेतृत्वांत काम करूंक आशेता हांव. 3 वाराड्याचे अध्यक्ष स्टॅनी मिरांदा तशेंच लॉरेन्स डिसोजा आनी आमचो सिक्वेर हांगासो लिओ सिक्वेरा पेजार वाराड्याच्या ह्या 3 वाराड्याच्या अध्यक्ष हुद्देदार कार्यकर्त्यांच्या नांवी हे येवन तुमकां येदोळूच काम करना आसात लोकांनी हजारो लोकांनी येवन तुमी हाजी मयत घेजे हाजो फायदो घेजे ही म्हजी कल्ती विनंती जावन आसा. आमी क्रिस्तांव सगळ्यांची पाटी मयत दिवतनाय काण घेवंक पाटी मागीर कितें करतात कॅथोलीक सभा म्हणटात ही आमी व्हरत्या मिनतेन हे कार्यक्रम आसा केला. तुमी सगळ्यांनी येजे म्हूण सांगून हांव केंद्रीय कॅथोलीक सभे अध्यक्ष आनी सर हुद्देदारा तर्फेन मनवी करता. हाचे संगे ह्या जाग्याचें लोकेशन मॅप तुमकां धाडलां तुमी हे लोकेशन मॅप पळोवन व्हडा संख्यांत येवंक तुमच्या लागीं हांव कल्ती विनंती करता. सर्वांक देव बरें करूं. DJ Sahil